नामनेचे पथक म्हणून गोंयांत लोक वळखता. सो हेजोच एक भाग म्हणून आमचे एक 7 वर्सां जाला ह्या संस्थेक, म्हणून आमी एक सेलिब्रेशन म्हणून ह्या वर्सा आमी घुमट स्पर्धा आयोजीत करता राजीव गांधी कला मंदिरांत. ती जावन आसतली 2 आनी 3 सप्टेंबराक. ते इंटर हायर सेकंडरी आनी इंटर कॉलेजीट आनी ते म्हणजे ताका आमी म्हणटा घुमट वस्ताद 2026 हे स्पर्धेचें नांव आसा. आनी आमी जशें की तुमी जाणा की रवी नायक सराचो ह्या कल्चरल हितून जायतो सहभाग आसा. सो आमी तांकांय समर्पीत केला आनी लेट रवी नाईक मेमोरियल ट्रॉफी अशें म्हणून आमी ती सुरवात करता ह्या वर्साच्या. सो तातूंत पयलें प्रायज जावन आसा कॉलेज लेवलाक 16,666 आनी हायर सेकंडरीक 13,333 अशीं 7 इनामां आसा दोनी कॅटेगरीक. हितून वेगळेपण म्हणजे आमी हितून कितें केलां की आय कॅम्प आयचे जे भुरगे आसा सगळे ते चडशे मोबायलानूच दिसता. सो ते कंटिन्युअस मोबायलार आसता. सो आमी एक सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट हांचे सांगतीक मेळून एक वर्कशॉप ऑन आय कॅम्प केला फॉर विकर सेक्शन आनी फॉर स्टुडंट्स आनी डिजेबल हांच्या खातीर आमी आतां तांकां प्रत्येक पार्टिसिपंटाक कंपल्सरी हॅज टू गो थ्रू द आय कॅम्प चेकअप आनी तांकां आमी फ्री स्पेक्टिकल निडी आसा तांकां डिस्ट्रिब्यूट करतले. सो ताका 10 पॉयंट्स आसा. तशेंच आमी तितून 10 मार्क्स आसा ते आसा घुमट आसतले पळय ते पेंटिंगाक. सो प्रत्येक ग्रुपान आपलें एक घुमट त्या दिसा हाडून हांगा दवरपा जाय. सो तेंचे भितर ताका 10 मार्क आसतले. तशेंच 10 मार्क आमी रील आसतले कॅटेगरी. सो रील आसतले की आयच्या काळान भुरग्यांचो दोळ्याचेरूय मातसो केअर घेवं जाय ह्या संदर्भान 10 मार्क ताका आसतले. 50 मार्क जजीसाक आसतले आनी 20 मार्क्स वी कॅप फॉर ऑडियन्स पोल आसतलो. सो हे 2 दीस ही स्पर्धा आसतली. ताका आमकां इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटाचो सहभाग लागला आनी त्या बरोबर आमी फोटोग्राफी कॉम्पिटिशन आसतलें. हायर सेकंडरी लेवलाक 5,555 प्रायज आसा. 3,333 हायर सेकंडरी आनी कॉलेज लेवलाक 5,555 अशें प्रायज आसा. आनी आमचो चडसो ह्या आसतलो आसा की एंट्री भितर आसतली ती स्टुडंट्साकूच आसतली. आतां आमी भरपूर कॉम्पिटिशनां पयलीं थंय मातशे डिसिप्लिना खातीर मातशें हें जाता. सो आमी ह्या फावटी बेस्ट डिसिप्लीन टीम म्हणून प्रायज दवरला. आनी खंयचेय टिमीचो भुरगो तरी मिसशीव नाल्यार जशें कोण आल्कोहोल घेवन येता म्हणून अशें कळटा जाल्यार आमी त्या टीमीक डिस्कॉलिफाय करतले. इवन ताचो स्टुडंट सुद्दां जर आसलो तो पार्टिसिपेट नासलो तेंच्या वांगडा आसलो जाल्यार त्या टीमीक आमी डिस्कॉलिफाय करतले. कितली पदकां आतां आमकां 15 एंट्री आयला कॉलेजाक. तुमी कितले घेतले? आमी 28 तारखेक लास्ट डेट दवरला. म्हणजे मॅक्झिमम कितली? आमकां जाता इतले लोकांनी पार्टिसिपेट जावचें आनी कला दाखोवची. ऑल गोवा इट इज. कितली टायम मेळटलो? प्रत्येकाक 20 मिनटां मेळटली. हायर सेकंडरी लेवलाक 2 आरती आनी 1 गजर आसतलो आनी कॉलेजाक 2 आरती आनी 1 मुखवादन आसतलें. पारंपारीक आरती पळय. हय आमचे रजिस्टर जावन 7 वर्सां जालीं आनी आमी एवरी इयर ढोल ताशा वर्कशॉप घेता गणेश चतुर्थीच्या पयलीं आनी शिव जयंतीच्या पयलीं. सो ह्या फावटी आमी ह्या वर्साचो पयलो वर्कशॉप चालू करता आयच्या दिसाच्यान. ते जावन आसा की 26 ऑगस्ट ते 3 सप्टेंबर. तेजी सुरवात शंकर पार्वती मंदीर ह्या परिसरांत रातचे 7 ते 9 टायमाचेर आसतली. तितून 16 वर्सां ते 30 वर्सांचे बॉयज गर्ल्स कॅन कम फॉर द वर्कशॉप आनी ती सांगता हांगा जातली कला मंदिरा ऑडिटोरियमांत. थंय आमी प्रत्येक भुरगो जो वर्कशॉपाक येतलो तांकां कॉस्ट्यूम शूज आनी ज्यो एसेसरीज आसतल्यो इंस्ट्रुमेंटल जशें की डॉलाच्यो टोणयो म्हणा नाल्यार ताशाच्यो तरी. सो हांव सगळ्यांक भुरग्यां कडेन मागता फोंड्या परिसरांतल्यान म्हणना की गोंयभरच्या भुरग्यां कडेन मागता की ह्या वर्कशॉपाक तुमी येवचो आनी ही कला जी ढोल तशाची आसा ती आत्मरण करून घेवची. सो आमी ह्या फावटी ही 26 तारखेच्यान शिव किंग काळी 2026 ह्या नांवान सुरवात केला आनी आमकां आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटाचो कोलॅबोरेशन लाभला. सो आयज 7 तिची ओपनिंग सेरेमनी जातलें आनी कोण इंट्रस्टेड आसा तांकां आयज रजिस्टर करपाक शकता. आमच्या इंस्टाग्राम पेजीचेर आमी सगळी म्हायती दिल्ली आसा. तेजेर कॉन्टॅक्ट नंबर दिला आनी गुगल फॉर्म आसा तो तुमी आयज पयले दिसा आमी सगळ्यां कडेन सबमीट करून घेतले
आनी फाल्यांच्यान वर्कशॉप चालू जातलो. तशेंच ह्या वर्कशॉपाक आमकां मास्तर लाभलेले आसा, शुभम नायक ते येतले. तशेंच प्रद्युम च्यारी यांचें आमकां मार्गदर्शन ह्या व्हड्या संख्येन उपस्थित रावतल्या भुरग्यांक तेंचो मार्गदर्शन लागतलो. आनी ह्या वर्कशॉपाक आमी फीज बीन कांय घेना, सो ही फ्री आसतली. कारण हो जो कल्चर आसा ढोल ताशाचो तो प्रत्येक भुरग्यां मदीं पावचो आनी ती आमची संस्कृती आसा ती अशी फुडें व्हरची ह्या उद्देशान हो वर्कशॉप चालू केला.